Sir, what do you say? The matka should be legalized. One of your ministers said the matka should be legalized. सद्या मंत्री किदें उलयता हें मुख्यमंत्र्यान पळोवपाची आवश्यकता आसा, आमच्या सारक्यांनी न्हय. कारण काल एक मंत्री मटक्याचेर उलयला, ताज्या पयलीं एक मंत्री टी ट्वेंटीचेर उलयला, ताज्या पयलीं एक मंत्री काल परत एक मंत्री उलयला की अमक्या आमदारांक काडपाक जाय म्हणून, हातूंत मिनिस्टरांक काडपाक जाय म्हणून. सो विधानसभा चल्ल्या, मुख्यमंत्र्यान हेचें स्पश्टीकरण दिवपाची आवश्यकता आसा. कारण मंत्री उलयता तेन्ना स्पश्टीकरण दुसऱ्या आमदारांनी किंवा ओपोजिशनान दिवपाचें नासता, मुख्यमंत्र्यान दिवपाचें. ही जी वार्ता आसा ती करते आनी मुख्यमंत्र्यान ते विधानसभेक दिवचें. वॉट इज युअर स्टँड सर, तुमकां कितें दिसता मटका शुद्ध लायक? मटका गोडगडो हे खेळपी कोण आसा तांकां तुमी ह्यो गोश्टी विचारपाक जाय. कारण